Days reveal facts, months uncover knowledge, but it is the years that transform the facts and knowledge into wisdom. Today, we not only celebrate grandparents, but we celebrate wisdom. We celebrate timeless tales of golden days. We celebrate traditions, vibrant culture, age old recipes, and we celebrate unconditional love. A very good evening to you all. My name is Eunicia Fernandez. And my name is Susan Jacob. And We are your hosts for this evening. मोगाल बावा भयणानो, आयज आमी शापाय शामायाचो दीस समोरोमोंक हांगा एकठांय जाल्या. आतांच पवित्र मिसाची भेटेंत आमी आयकलां. इग्रोज मात आयच्या दिसा मान दिता भाग्यवंत आना आनी भाग्यवंत जोकी, जी जावन आसात शापाय शामाय आमच्या जेजू क्रिस्ताची. कित्याक काय इग्रोज मात तांकां हो खेरीत मोगाचो दर्जो दिता? चिंतून पळयल्यार ती तर नासलीच जाल्यार आमच्या मोगाल माय मारिया आसची नासली. तसोच आमचो एकलोच सोडवणदार जेजू क्रिस्त आमचे मदें येवचो नासलो. तर देवाचे येवजणे प्रमाणे तांचेच वरवीं आमकां जेजू क्रिस्ताचे मुनीस सोयम फावो जालें. तेच परी आमची शापाय शामाय नासली जाल्यार आमी हांगा आसची नासली. ह्याच पासत तांचे जिवीत एक मोलादीक देणें आमकां, आनी तें समोरोमूंक गरजेचें. I hope you all have comfortably taken your places because we have a great evening that we are looking forward to. Joining us today, along with our lovely grandparents, is our beloved parish priest, Amso Padvigar, Reverend Father Mariano Silveira. Our grandfatherly figure, yet he is young as our Padvigar calls him, Reverend Father John C. Pereira. Animator of our youth, Reverend Father Jovid DeCosta. The animator of our Catechetical Association, Reverend Father Peter Martin Fernandez. And our deacon, who carries joy in his name, Deacon Canjoy Fernandez. Please put your hands together for all of them. A couple of days back, my friend's dad, who is a grandfather, sent me a video of his 7-year-old grandson playing a drum set. And in his message, he wrote, "Fulfilling my dream, which I couldn't do in my young days." This message caught my attention because this grandfather was so proud of his grandson that he was sharing his video to all his friends, expressing his dream come true through his grandchild. Do you see what grandparents find their joy in? I'm sure there will be many grandparents present here today who feel the same. म्हणटात बऱ्या कामांक वेल करूंक फावना, तर वेल इबाडी नासतना आमच्या कॅटिकॅटिकल असोसिएशनाचे वायस प्रेसिडेंट बाय एलिटा फेर्नांडिसा लागीं मागता मुखार येवन आमच्या शापाय शामांक आनी तुमकां सगल्यांक येवकार दिवन ह्या समारंभेक सुरवात दिवंक. दीस शामाय शापायचो, आमकां व्हड उमेदीचो. उगडास करता सांत आना आनी सांत जोकिमाचो. देव बिरांतीन आनी सेवे चाकरेन ती जियेली. तांच्या गुणांनी ताणी माय मारयेक वाडयली. मोगाच्या शामाय शापायनू, आयज आमी सगलीं खुशालकायेन बरोवन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. तशेंच आमच्या पादविगाराक, पादकुराक, डिकनांक आनी तुम्हा सगल्यांक आमचो येवकार. हांव एलिटा,
तुमचीच एक नात आयज ही सांज तुमच्या सांगाता सारूंक म्हाका हे व्हडले बाग शामाय शापाय जावन आसा व्हडल्यांतले व्हडले देणे आमकां नातरां सोवे तांचो मोग तांची अपुरबाय तांचो हुस्को सांगूंक जायना तितलो तुमी आमकां भोव मोलादीक आयज ह्या तुमच्या नातरांनी ल्हानसो कार्यक्रम घडोवन हाडला तुमचो मोग तांचे सोवे आनी तांचो मोग तुमचे सोवे दाखोवंक शामाय शापाय न्हू तुमी आमची व्हड किरेस्काय Thank you, dear Aleta. That was indeed a warm and hearty welcome. Just as Grandpa is incomplete without Grandma, likewise a celebration is incomplete without a cake. We shall now have the cutting of the cake. And for this, we have chosen few lucky grandparents who will represent all our other grandparents. Can we please have the cake? Happy, happy Grandparents' Day. Yeah, we sing happy, happy Grandparents' Day. Oh, happy, happy Grandparents' Day. 'Cause it's a happy, happy Grandparents' Day. We think you're wonderful. We think you're awesome. We think you're all the rage. You're Grand. So have a happy, happy Grandparents' Day. Yeah, we sing happy, happy Grandparents' Day. Oh, have a happy, happy Grandparents' Day. 'Cause it's a happy, happy Grandparents' Day. Did y'all know that the tradition of cake cutting has roots in ancient Rome and Greece? In Rome, it began as a practice on occasion of weddings to symbolize fertility of the couple and good fortune. And according to the Greeks, blowing of the candles on the cake symbolized carrying prayers to God through the smoke that goes up. That's where making a wish before blowing the candles came from. We have to thank the Romans for quite a lot of things, don't we? We thank you all for joining us in the cake cutting. We request you to please take your places. We do hope you all were served a piece of cake and some coffee at the beginning. We thank the refreshing committee and the children of Brook 7 who helped us in serving. It is our humble request to you all to please dispose the paper cups and the waste that you may have in the bins kept behind to maintain the cleanliness of our hall. We shall now proceed with our program. जोशे शीताक मीठ ना जाल्यार जेवण बरें लागना तशींच नातरां शापाय शामांक येवकार दिना जाल्यार तो येवकार सुपूर्ण लागना कितें तरी उणेशें दिसता तर आमच्या शापाय शामाय थंय आपलो मोग दाखोळ करूंक तांकां येवकार दिवंक आमची सुपुल्ली नातरां दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पुस्तकांतलीं भुरगीं तुमचे मुखार हाडटा आपले वेलकम सॉंग वी आर सो ग्लॅड दॅट यू आर देर
Dash. Let us give them a loud round of applause. Because these were our little children who expressed their love and gratitude towards their grandparents. We also thank their teachers, Elita, Fiona, Sunshine, Eureka, Sylvie, and Velani, for wonderfully training them. Did you all enjoy this singing? They sounded lovely, right? We have to express our gratitude to our dear Cyril, who helped us set up the sound system for today. Thank you, Cyril. May God bless you. My dear brothers and sisters, taking a photo freezes a moment we can cherish for a lifetime. Because someone we have today may not be here tomorrow. So take pictures often and freeze as many moments as you can. हेच मनान दवरून तुमचे खातीर आमच्या देवश संदेशकारांनी तयार केला एक सोबीत फोटो बूथ. तुमचे लागीं मागता 11वेच्या आदीं ह्या दिसाच्या उगडासाक एक तरी फोटो तुमी थंय काडचो. We would also like to thank Sheldon, who is helping us freeze some moments today. Thank you, Sheldon. Also, we request parents, if you want to take videos or pictures of your children, please take them from the sides or behind, so that everyone can watch the program without disturbance. Zana Yunesia, Moji Shamai, 3 कुलेरां साकोर घालून दिसाक 3 पाव चाव पियेताली आनी सदांच आसताली. एकूय दुयेंस तिका नासलें. 92 वर्सां ती जियेली आनी आतां सोगली म्हणटा साकोर बरी न्हू म्हूण. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता आतां लोकांच्या तोंडार हांसो पासून आसोना. सगल्यांचें जिवीत कोडू जालां. जोशी साकोन ना जाल्यार चाव कोडू लागता, तशेंच जिवितान हांसो ना जाल्यार जिवितूय कोडू लागता. आयज आमचे च्यायेन साकोर घालूंक येता. सॉरी, आयज तुमच्या जिवितान गोडसाण हाडूंक, तुमकां हांसोवंक तुमच्या मुखार घेवन येता आमची 5व्या आनी 6व्या पुस्तकांतलीं भुरगीं आपलो कॉमेडी स्किट, जाचें नांव शापाय शामायच्या काजाराचो भांगाराचो उत्सव. ताळयो मारून तांकां स्वागत करुया.
घरांत समोरोबणेचो बोबाळ इश्ट मीत शेजारी आनी फामिली शेमाय शेपायचो काजाराचो गोल्डन जुबली सेलेब्रेशनाची तयारी पळयात कितें घडटा तें. आगो पिश्या म्हजें सूट बूट हुया गो. कपला जाय आसली गोल्डन जुबली हो दादलो पन्नास वर्सां जाली आजून म्हाजो जीव आनी बेजो खाता आनी ह्या भुरग्यांक फकत सेलेब्रेशन जाय. तूं हालीं भुरग्यांचें आयकताय न्हू. देव जाण हांवें कसले भाशेस काडले ह्या पिश्याशीर. घे तुजे बूट म्हजो जीव कान कान जाला पळय येदो जाण टोनचो. तूं म्हाजो जीव खाण खाण जाल्या ते पळय पोपायचो दाणारो गो. देवा पासून आयज थोडी जगून नाका. तुमची सगळी न्हेसपाची तयारी आमी केली. तुम्ही कित्याक म्हूण एकामेकाचेर बेजार जातात. सगळीं आपआपल्या कामान एकदम बिझी आसतात. टिंग टॉंग. आतां आनी कोण आयलो ह्या लोकांक कांय कामूच आसना. ह्या पिश्याक झाडू पासून उखलूंक कळना. कोण रे बाबा तुमी? We are government agents, ma'am. We need a government ID. Please show us your documents. बरे कातार म्हणले बाबा तुमीन म्हाका मरे इंग्लीश कळना. आगो पिश्या तुका इंग्लीश उलोवंक कळना जाल्यार उलय नाकात न्हू. बाबा तुमी रावात म्हजे नादी काडटा. म्हजी नात इंग्लीश मिडियमीन शिकला फर्स्ट क्लास इंग्लीश उलयता. We are government agents, ma'am. We need a government ID. Huh? Yeah. तुमी उलयात तुमकां कितें पिवंक हाडटा. We are government agents, ma'am. We need a government ID. Yeah. To the principal, Kalangut Bades Goa, greetings. I beg to Why say you that saying the application, ma'am? We need a government ID, ma'am. you go straight, take one goal. You will meet one Zanto Bokado and he will tell you Rokodo. What सांगा सर? शबानी शबानी पुढे त्या इंग्लिश मीडियम शिकता म्हणून काय इंग्लिश का नाही काय? हांवें कितें रॉंग म्हणलें? सगळीं आपआपल्या कामान बिझी आसतना इतल्यान लिटर्जी एनिमेटर भितर सरता. हो कारण आ यो जाली सगळी तुमची तयारी. जाता. अगो इलियाना लिटरची मेंबर आयले. इलियाना रिडिंगाची प्रॅक्टीस केली मुगो. हांव सुरवातीची उतरां वाचता. मेकअप आर्टिस्ट हे आर्टिस्ट रावता हे मिसाचे खंयय जातलें. आमी ब्युटिफूल दिसूंक जाय. तू किन्या चेडू आम्ही हँडसम. हेच ते आमचें मन. सगल्याक टायम हा पूण देवाक टायम ना. इगोजेन आनी कित्याक करूंक जालें डायरेक्ट कॉलान करचें न्हय. इतल्यान कॉलेजीचो प्रोफेसर फामिलीक पोरबी दिवंक भितर सोदता. माय प्रोफेसर येयला. हा यो सर यो. कॉंग्रॅच्युलेशन शमाय. थँक्यू. आवयस. गुड मॉर्निंग भुरग्यांनो. कॉंग्रॅच्युलेशन्स भुरग्यांनो. हांवें आयकलां तुमी खूब बरी शिकतात म्हणून आनी स्कॉलरशिपीय हाडटात. होय सर हे सगळे देवाचेच बरेपण आमचे ताय. हे सगळे देवानूच आमकां केला. देवाचे व्हड उपकार. प्रोफेसराची सायड घेता इल्लो तरी मेळटलो. प्रोफेसर इल्लो मेळटलो. यो आनी दादलो आसा तर कितें देव आसा? वय आसा तर. तर तुमी केन्ना ताका पळयला सासपिला वो हात लायला? ना सर. तर अकॉर्डिंग टू सायन्स एनीथींग दॅट वी कॅनॉट टच ऑर सी डज नॉट एक्झिस्ट. म्हणजे सर सायन्सा प्रमाणे जे कितें आमकां हात लावंक जायना वो पळोवंक जायना तें आसना. एक्सक्यूज मी सर मास्तर राव तुका कॉमन सेन्स आसा? वय आसा तर हांव सायन्साचो प्रोफेसर. पूण एक सांगशी सर तुवें तुज्या गिन्यानाक हात लायला पळयला वो सासविला? ना कित्याक? अकॉर्डिंग टू सायन्स एनीथींग यू कॅनॉट सी ऑर टच डज नॉट एक्झिस्ट सो यू डोंट हॅव सेन्स. हे भुरगीं म्हाकाच शिकयता. हांव हेंचो प्रोफेसर. माय यो आमी तयार जावया. शेमाय नातरांची नाटकां पळोवन तांकां भूत शिकोवंक कोणाक आमंत्रण दिता तें पळोवया. ही नात्रा म्हाका शिकयता हेचे काजार करूंक एक एकल्यार पासर करून हाडटा. टिंग टॉंग टिंग टॉंग टिंग टॉंग. माय ती येयली आपली फ्रेंडा. राव रे बाबा राव.
Come, come. Sitting. My big bungalow. Come. Sit. राव गो हालात बसतेली बाय मोडलोले कोदेल घेवन यो गो आत्ता के माय कितें मोडलोली कोदेल म्हाका चल नाका बसपाक मोडलेली कोदेलीचेर मामी आमचे मोडलोले कोदेलेर बसून आमची आनी भेंड मोडोंक हा नाका आमी जमनीरूच बसतली कितें प्योंग तोरी घेयात म्हजी नात बेस्ट च्या कोत्ता वय आमी च्या पितात राव हाडटा बाय मेलोल्या गायची दुधाची च्या घेवन यो गो राव माय हाडटा कितें मेलोली गायची दुधाची चाव म्हाका नाका पिवपा मामी म्हाका नाका पिवपा तुमकां जाय जाल्यार तुमी पियात आनी म्हाकावूय नाका मेल्ल्या गायेची दुधाची च्या पिवंक मामी ही आमचे आनी मेलोले गायची दुधाची चाव पिवन आमचे आनी पोटांक कितें जावंक हा नाका आमकां चावूय नाका राव तुवें कितें खावपाक तरी हाडटा राव बाय करपलेले गोडशे घेवन यो गो कितें कोरपोलेले गोडशे म्हाका चल नाका हांग कोरपोलेले गोडशे मामी ही आमचे आनी कोरपोलेले गोडशे खावन आमचे आनी दातांक कितें जावंक हा नाका आमकां गोडशेय नाका आमकां फकत आमचे चेडूं पळोवपाक जाय चल रे बाबा लोंगडे बाय घेवन यो हाडटा गे माय कितें लोंगडे चेडू म्हाका चल नाका काजार जाल्ले लोंगडे चेडू भाशेन पयले मोडलोली कोदेल दुसरे मेलेले गायचे दुधाची चाव तिसरे कोरपोलेले गोडशे आनी चवथे लोंगडे चेडू म्हाका चल नाका काजार जाल्ले आमी चलया मामी बाबा राव रे बाबा अरे बाबा राव रे ती म्हजी नातराचें नांव मरे तुमी कितें आसता तुमकां कितें खबर आसा फातिकार यू नो माय नात शी लुकींग वेरी सोबीत तू नो यू डोंट नो ब्रदर यू नो माय नात नो यू डोंट नो फादर पीटर यू नो माय नात कमिंग कैटेकिझम टीचिंग कमिंग इन इग्रोज हेल्पिंग फादर जोविटो यू नो माय नात शी इज कमिंग इन यूथ प्लेइंग फुटबॉल शी नो लोंगडे शी लुकींग वेरी सोबीत फादर जॉन्सी यू नो माय नात लुकींग वेरी सोबीत यू गिविंग चोणे लॉलीपॉप एवरी डे यू नो माय नात आय डीड चूक एनीथिंग आय डीड चूक बाबा शापाय खंय आसा हांव जाणा शेपाय हुंया तो शापान हिंगा कोणच्याक पडला कितें कोणच्याक पडला ओ जाणटो बेबदो गोल्डन जुबली करूंक येला आसूं गे मायो तूं शेपाय मोजी मोगाची शेपाय मोजो मोगाचो आपूर बायेची रोडल्यार म्हाका हासयताय मोस्ती केल्यार तापयताय रोडल्यार म्हाका हासयताय मोस्ती केल्यार तापयताय बायो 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 बेगीन आपल्याक येताय Truly, laughter adds an essence of joy to our lives and increases our lifespan. And we hope our children were successful in adding this joy to your life. Keep laughing, and once again, please put your hands together for these children and the teachers who trained them, Sister Tekla, Margaret, Valencio, Lily, Philomena, Patricia, Francilla, Eunesia and Benedicta. आमच्या घरांतली वडील आपल्या अनुभवा वरवीं बरी वाट जाणा बरी वाट ती खूद चलता आनी ती आमकांय शिकयता तसोच आमचो विगोर्जेचो वडील फादर मारियानो सिल्वेरा आपल्या हास्त्या मुखामोळान आमकां बरी वाट दाखयता फादर we are grateful to have your presence here with us today and we request you to please come forward and share your thoughts on today's celebration. अनेक पावटी सगळ्या शेपाय शेमायक हॅपी ग्रँड पेरंट्स डे ओके आणि आमचो फादर जॉन्सी हॅपी ग्रँड पेरंट तो आमकां सदांच जेवून जेयता आसतना हांसयता आनी बरें आमकां हॅपी दवरता
पूण हेच खुशालकायेन एकूच संदेश दिता आतांच आमी आयकलां हांवें कांयच चिंतूंक ना प्रिपेर करूंक ना शर्माक हांवें ऑलरेडी सांगलां आनीक सांगिना ह्या दिसांनी पावस पडटा आनी पाड्डे पावल्या तुमी पाड्डा म्हणटा थिंगा पाड्डे पारोडा थिंगा सदांच बुट्टी येता सदांच इगोजीच्या पावंड्या कडेन बसून बुट्टी येता उदक येता एवरी इयर हय एक पावटी खंय अशीच बुट्टी आयली आनीक शेपाय आनीक एक नात दोगांय हाताक धरून खंय त्या उदकांतल्यान बुट्टी येयल्या ते वाटेन खंय वयता न्ही क्रॉस केली आनी तेन्ना खंय शेपाय खंय ते आनी आपल्या नात्राक घेवन हातांतल्यान घेवन गेली आनी कोणाक सांगतालो खंय हय आनी तो नातू कोणाक सांगतालो जाणा कितली बुट्टी येयल्या सारकें उदक म्हज्या धोपरा कडेन पावतालें ओके हो नातू 7-8 वर्सांचो येदो आसलो 7-8 वर्सांचो आनीक उदक आपल्या धोपराशी पावलोलें आनी तेन्ना खंय शेपाय म्हणूंक लागलो आरे हें कांय न्हू ही बुट्टी कांयच न्हू म्हज्या तेंपार उदक सारकें तकले कडेन बसून पावतालें आनी तेन्ना खंय नातवान विचारलें शेपाय ग्रँडपा तेन्ना तूं कितल्या वर्सांचो आसलो 3 वर्सांचो म्हणूंक लागलो हय म्हणटकच ते धोपरा येदो आसलो ते आतां भुरग्या 7 वर्सांचो आहा तेन्ना शेपाय 3 वर्सांचो आसलो म्हणटकच उदक तितलेंच तें ओके पूण जायते फावटी शेपायचें आनी शेमायचें येदेशें आसल्यार जायतें सांगप ओके म्हजी माय कोत्ता तशी शेमाय ती ओके बेश्टीत कितेंय सांगल्यार बेश्टें आमगेर आहलें जायतें आमगेर आहलीं तितलीं झाडां आनी कितें आनी हांव म्हणटा मेल्ले गायेक 7 शेत दूद म्हणून मागीर तेका चाडोयता ओके बेश्टोच चाडोयता मागीर तेका हय हांव सांगूंक सोदता तें हें शेपाय शेमाय जायते फावटी ती आपली जाणवाय त्या भाशेन वापुरतात आतां जी प्ले केल्या थंयसर पळय तांकां धाणावपाक काय बरी आयडिया ओके मेल्ले गायेचें दूद ओके मागीर तें करपलोलें गोडशें आनी कितें म्हणून ती लो ऑटोमॅटीक गेली पूण शेपाय शेमाक जायते एक्सपिरियन्स आसा कशें कोणाक कितें करूंक जाय ती जाणात ओके ह्या तुमच्या जाणवाये पासत आमी दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद तुमकां मागता गॉड ब्लेस यू फादर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं तुवें जानवायेची 2 उतरां आमकां सांगली देखून देवान तुमकां सदांच आपल्या आशिर्वादान भरची जाणाय सुजन जायती आमची शेपाय शेमाय आतांच्या काळार एकसूरपणान जिवीत सारता कित्याक तांची घरची परदेसान रावता कांय जाणांची फामील सांगाता आसून पसून एकसुरी आसतात कित्याक तांची घरची आपल्या जिवितान इतली बिजी आसात की तांकां आपल्या वडिलां सांगाता वेळ सारूंक पासून वेळ ना असली परिस्थितीन आमची शेपाय शेमाय आपले जिवीत जेजूच्या बोरवाशाचेर जियेता ह्या गौलीक वर्साचो विशयूय ह्याच बोरवाशाची खबर कोत्ता असल्याच बोरवाशाचेर आकारून हाडलोल्या एका गिता वयर आमची 4थ्या पुस्तकाची भुरगीं तुमचे मुखार घेवन येता तांचो सोबीत नाच एवरी मूव आय मेक इन यू जीजस
That was a delightful performance that captured the joy of relying and hoping in God and being grateful for the many graces He showers upon us, especially in times of loneliness. Our appreciation to the teachers who trained them, Nestle, Louisina, Fraser, Rose, and Clara. Please give them a round of applause. It is said that it takes a village to raise a child. That's because just 4 hands of the parents are not enough. युनेसिया, हांव म्हजे मामींक खूब मिस कोत्ता. कित्याक गो खंय गेल्या तर ती? ती म्हज्या भावा आनी ताच्या फॅमिली सांगाता 2 म्हयने रावंक दुबय गेल्या आनी तेन्ना थावन म्हाका दिसता म्हजे 2 एक्स्ट्रा हात आसले ते ना जाल्यात कहे. आगो असलेच एके फामिलीची खबर आमची 7व्या पुस्तकांतली भुरगीं आतां माचयेर घेवन येता, जाचें नांव शापाय शामाय आमची गिरेस्काय. चल यो पळोवया तांचो हो देखावो. While they take some time, I would like to share with you all. Recently, our catechist attended a seminar at St. Mary's School in Mapsa. And the resource person, who was a priest, was explaining to us the most vulnerable people of the society depicted on the logo of the pastoral letter, which also included our elders. And he explained to us how important it is for us to have our elderly among us in our families in the present times. Because in the race of life, when their children and grandchildren do not have time to pray for themselves, our elders are the ones who pray for their families. They are the ones seen with the rosaries in their hand, continuously praying. And we see that when the church organizes retreats, prayer service, adoration, or any religious services, we mostly see the elderly present. So let's be grateful for the gift of our elders. भुरग्याची आवय बापूय परदेसांत नोकरी करता. आपल्या दोगांय भुरग्यांक विन्सीक आनी रिशॉनाक शापाय शामाय सांगाता गोंयांत दवरल्या. शापाय शामाय बोलगांवांत आसात. रिशॉना मोबायल पळयता. विन्सी आपल्या इश्टा सांगाता भोंवपाक वचपाची तयारी करता. आगो रिशॉना बाय, कितें कोत्ताय? सगळे वेळार ते मोबायलार कितें पळयताय? भितर वचून दिसांव कर. आरे ग्रँडपा, तुमकां हे मोबायलाचें कितें गमता? तुमच्या तेंपार हे मोबायल नासले. म्हाका म्हज्या मामा डाडान दिला तो. आयज काल भुरग्यांक कितें एक सांगल्यार ती आमकां आनीक 2 सांगता. कांयच सजमना आतांच्या भुरग्यांचो फुडार. आगे ग्रँडमा मोजे, हो फोन म्हाका मॅसेज, व्हिडिओ कॉल तशेंच इस्कॉलाचे प्रोजेक्ट करपाक सोंपें पडटा. देखून हो फोन म्हाका म्हज्या दाडान दुबय तावन धाडला. तुज्या मामान दाडान धाडला जाल्यार आमी आनी कितें करूंक शकता? शापाय रुमांत वेता. शामाय कुजनान काम करता. तूंय रिशॉना वचून शामायक सांगता. ग्रँडमा, विन्सी ट्युशनाक गेला. ताका मातसो वेळ लागतलो. ताका एक्स्ट्रा क्लासीस आसा म्हणटालो तो. एक्स्ट्रा क्लासीस बरें आसा. कितलो वेळ जातलो म्हणटालो तो? म्हाका खबर ना ग्रँडमा. सांजेचो काळोख जायत वेता. चड वेळ जाल्ल्यान शापाय विन्सीक हाडूंक वेता. थंय ट्युशन क्लासीस आसना ते पळोवन टिचरीक विचारता. शनेशा बाय, आमच्यो विन्सीच्यो ट्युशन क्लासीस जाल्यो. चड वेळ जालो म्हूण हांव ताका व्हरोंक आयला. ट्युशन क्लासीस?
आयज आनी ट्युशन नासले म्हाका म्हाज्या इश्टाच्या काजाराक वचोंक जाय म्हणून ह्या भुरग्यांक हॉलिडे दिल्या. हॉलिडे तो म्हणटालो ताका एक्स्ट्रा क्लासीस आसा म्हणून ताका वेळ जातलो. आयज काल ही भुरगीं आमकां फोट्यो मारूंक शिकल्या. येवन ताका घरात दाखयता ताका काडटा तेज्यो फोट्यो भायर. शापाय रागान घाराव येता. विन्सीच्या शेजाऱ्याक रावतलो ताचो एक इश्ट झेवियर आनी ताची मामी सियेना आपल्या घरा पोत्तना तांकां वाटेर कितें तरी जालां अशें दिसता. मामी म्हाका दिसता थंय एक एक्सिडंट जाला आनी तो आमचो विन्सी कसो दिसता. वय बाबा विन्सीत तो चल आमी ताची मजत करुया. इतल्यान शापायक ताच्या शेजाऱ्याचो फोन येता. हॅलो, कोण उलयता? हांव सियाना, तुमची शेजारनी. क्लाय पळय, तुज्या नातवाक एक्सिडंट जालो, ताचो पांय मोडला. आमी ताका हॉस्पिटलान व्हरता. तूं बेगीन यो. रिशोना बाय. That was not the end, it was an interval. In the meanwhile, we are going to have a spot prize for the grandparent who has the highest number of grandchildren. Any grandparent present here who has the highest number of grandchildren, you can please come up. Nine, okay. Anybody more than 9 grandchildren? Kitli Natra? 11 Natra. Mine tumchi? Da, okay. Ikra, yo. We request Father Johnsy to please come and give the prize. Mine तुझे नाम? Aurora. Please clap for her. She's got 11 grandchildren. Father, तू मुखार लाय तो हे 2 उतरां आमकां सांगची. भुरग्यानो, आमकां कितले ग्रँड पापा आहाय, कितले जाण आहाय, कितले भाशेन आहाय ग्रँड पापा? कितले भाशे आहे सांग ना, कोण सांग ना. 2 भाशेचे, एक संवसार ग्रँड आनी एक ओतम्याचो सांबाळ करता तसलो. तुमचो ग्रँड पापा कुडीची सांबाळ करता, पाद्रे तुमच्या ओतम्याचो सांबाळ करता. तर 2 ग्रँड पापा आहाय तुमकां. आमी फेस्त केन्नाय करिना आसले हे भाशेन व्हडल्यान दोबाज्यान. फकत मांग्या कोतालीं. आतां मांग्या कोताय, ग्रँड पेरंट्स कोताय. हे भाशेन आमी कोत्ता. आज आमी गेला कोण ती जेजूगे माय पाय कोण जोकी आनी आना तांचे आज आमी ही परब केल्या. आनी उपरांत मागीर 4 तारखेर कोणाक कोतली? 4 तारीख न्हू ना, 5 केन्ना ऑगस्टा 4 तारखेर तुमगे ओतमीक बापूय हाय बसलो येतोय. तेंगली सगळ्याले तुमी करपा जाय. आज तुमगे गेल्या फाल्यां आमगे करपाची. आं, त्या उपरांत 8 तारखेर कोणागे आहा सगळी मायच खबर आहा. मागे सगळे कोताय. आनी त्या उपरांत कोणागे आहा नोव्हेंबराक 14 चिल्ड्रन्स डे. आनी पायगे आहा एक पायगे दीस सांत झुजे पात्रोन. मार्च 19 आनी एक आहा भुरग्यांलो नोव्हेंबराच्या 14 चिल्ड्रन्स डे. आनी फेब्रुवारीचे 14 कोणागे आहा मोग करनारा. 2 भाशेचो मोग आहा. एक चुपके चुपके प्यार, एक खुला ओपन. धाकलीं भुरगीं कितें कोताय हायड एंड सीक लिपताय, कुटू सुकोताय कोणशा वयताली.
आं ते भाशेन चुपके चुपके प्यार आतां आमची हिंगा आहाय ती वयतली 14 फेब्रुवारीचे दोगराची वयतली मोग करपाक. तर आमी उगडास केला सांत आनाचो. सांत आन जावन आसा जेजूची ग्रँड मदर आमची. एके इगोर्जेक हांव आसलो 8 वर्सां आमच्या पार्रा फेस्ताला न्हू सांत आना उपरांत फोंडा फोण्या आनीक सांत आना लावली. त्या गांवांत जायतो लोक येता भुरगीं मागपाक, व्हंकल मागपाक, न्हवर मागपाक. आनीक भुरगीं मागता तेन्ना पुर्तुगेज भाशेन म्हणटा तोमाय पिपीन द मिनीन म्हणो कितें तवशे आनी म्हाका भुरग्यां दी. तें तवशे सायबणी पांयांक दवरताय, एक वताय सगलीं हाताय घरांक आनी एक दवरताय. उपरांत मागीर आनी एक म्हणणी आहा तोमाय कुल्यार दा मुयल्यार. कोण म्हणटा चेडो मागता आपलो व्हंकल आदी खंय दोल घेवन वयताले दोल्ले पांदोनाय लजताय कुल्यार वताय. उपरांत आनीक कितें घेवन वेतात तोमाय उरीत दा मारीत उडीत घे आनी म्हाका न्हवरो दी. हे भाशेन ही मागोंक वेतात आमकां मेवता. व्हडली इगोज ती 4 माळे. कितलींच भुरगीं आयल्यांत हांव हांगा आयिल्लो पयल्या दिसाक फादर तूं म्हाका वळखना रे म्हणजे भुरगीं मरे ती मागलोली ती गाड्या दाखोवपाक तुका चौग जाण येयलीं सांगपाक. हे भाशेन लोक खुशाल. आमच्या घोराब्यांत आमच्या घरांक कोण येयलो म्हणटकच पयल्यान कितें जाता कितें जाता कितलीं भुरगीं आहात खुशाल जाता नाजाल्यार मातशें निराशपण भोगता. तो देवान आमकां भुरगीं दिल्लीं आहा. आमचो शेपाय शमाय आसली. एक पाट एक घोडणी घडटा एक सासूमाय आनी एक सून झगोटा तेन्ना तांचो एक बाब येता आनी विचारता कित्याक झगतात तुमी. हांवें सगळे फोटो काडात. भुरगो म्हणटा ना म्हाका एकूच फोटो जायो तो म्हणल्यार म्हज्या शेपाय शेमायचो. आनी एक शेपाय शेमाय म्हणटा ना आमचे फोटो ना घरांक. कोण ती शेपाय शेमाय तेन्ना तो भुरगो म्हणटा सांत जोकी आनी सांत आना त्यांचो फोटो म्हाका जायो. हे भाशेन त्या फोटोआंचो आमी उगडास करता. एका घरांत गेल्लो त्या घरांत ती कितलीं भुरगीं काय म्हणल्यार 16 भुरगीं 16 कोंबे पिलां भाशेन जाली न्हू कोंबे घेवन भोंवन ते भाशेन. आतां 2 वा 3 मागीर 1964 वर्साक एक रूल काडलो. तो प्रायम मिनिस्टर म्हणाय प्रायम मिनिस्टर 1964 कोण तो प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधी. ताणें एक कायदो काडलो आम दो तुमारे दो म्हणजे कितें गोवानी बाल दोग भुरगीं. आतां तें सगळें चालू आहा. आमकां सेमिनार खंय पाद्रे म्हळ्यार कुसता आताय घरा गेल्यार ना फादर दोगो भुरगीं म्हण गेलीं कितें कोतालो आं म्हूण जायत आहाय न्हू भुरगीं न्हय आतां. त्या खातीर आमी उगडास करया देवान आमकां भुरगीं दिल्लीं आहा. शेपाय शेमाय देवाक आमी अर्गां दिवया. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगाय जाणां मोदे करें सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगाय जाणां मोदे करें सांगता तुया वासा. तुजें नांव घेता तुका मान दिता काळजांतां सोगलीं तुका दिन वसता. आमचे मोदें राव जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगाय जाणां मोदें करें सांगता तुया वासा. सर्गीच्या बापा आज उगडास केला शेपाय शेमायचो. आज ती आमचे मदें ना पूण देवाच्या घरांत आहा. थोडीं आमचे मदें जियेता. तांचो सांबाळ करपाक कोणूय आसना आनी ना देखून तांचीं भुरगीं भायल्या गांवांक वेता एकसुरी वेता. आनी आज कोणूय आमच्या गोंयचो लोक मेळना फकत लांबानी हाडटा आनी ताचो सांबाळ करता लांबानी. तर आमी सांबाळ करुया कित्याक आमकां पोसल्यांत राखल्यांत. तर ह्या 2 उतरांनी काबार करता फादर सिल्वेराक फादर पिटराक फादर जोबीत आनी आमचो व्हडलो कॅनन तो
तोंड काडलो घातलो तो तेजें नांव देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टरींकूय देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टरीचो सदांच आदार आहा आमकां, कित्याक लोक जायतो आहा. आहलो ते इगोर्जींक तो आहलो 80 लोक आहलो 80 आनीक डेली 20 येतालो मिसाक. आनीक आतां म्हाका इतलो लोक मेळ्ळो हांव खुशाल जालो. आनीक निमणे वखदार फादर सिल्वेरान गोरांट गायली आनी गोरान म्हाका हिंगा हाडा कालांगूट बिचीर आहलो आयलँडाचेर. त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. कितें शिंकलो हांगा येवन असो केन्नाय पडोवंक ना. फादर तुमकांय देव बरें करूं. तुवें मुखार येवन दोन मोगाची उतरां तुमची सांगली, आदल्यांच्यो सांगण्योय आमकां सांगल्योय. गॉड ब्लेस यू. वी शॅल कंटिन्यू विथ द प्ले. शापाय शामाय आनी रिशोना बेगीन बेगीन हॉस्पिटलान वेतात. हॉस्पिटलान विन्सीक पळोवन शापायच्या दोळ्यांनी दुकां बोत्ता आनी शामाय हात जोडून देवा लागीं मागता आपल्या नातवाक बेगीन बरो कर म्हूण. रिशोना आपल्या भावाक पळोवन खूब दुखी जाता. इतल्यान डॉक्टर येता. डॉक्टर, विन्सी कसो आसा? तुम्ही ताची कोण लागतात? आमी ताची शापाय शामाय डॉक्टर. पळय, ताचो पाव मोडला आनी आमकां तो सारकें करूंक एक ऑपरेशन करचें पडटलें. तुमी परमिशन दिता जाल्यार हांव फाल्यां ऑपरेशन करूंक तयार आसा. पूण डॉक्टर ताच्या आवय बापायक कॉल करून सांगूंक पडटलें. हांव आतांच कॉल करून सांगता. हॅलो पाय. पुता म्हज्या, तूं जाता तितले बेगीन गोंयांत पाव. विन्सीचो एक्सिडंट जाला. पाय, कितें? ताका एक्सिडंट जाला? कसो एक्सिडंट जालो आनी कितें जालां ताका? पुता, ताणें आमकां सांगलेलें तो ट्युशन क्लासीचो वयता म्हूण, पूण इश्टा वांगडा भोंवपाक गेलो. मागीर सांगता तुका, तूं जाता तितले बेगीन गोंयांत पाव. डॉक्टर म्हणटा ताचें ऑपरेशन करचें पडटलें. ताचो पांव मोडला. बरें पाय, हांव आतांच टिकेट काडूंक वेता आनी आमी जाता तितले बेगीन गोंयांत येता. विन्सी हॉस्पिटलान हाटीर आसा. विन्सी आनी रिशोनाची दादा आनी मामा गोंयांत पावतात. तीं दोगांय हॉस्पिटलान येतात. विन्सीच्या बेडा कुशीक शापाय शामाय आनी रिशोना उबी आसा. विन्सीची मामा शालट रागान शामायक म्हणटा, तुमी आसून कसलो फायदो? तुमकां आमच्या भुरग्यांचो सारको सांबाळ करूंक जायना? तुमकां आमी म्हयन्याच्या म्हयन्याक दुडू आनी गरजेच्यो वस्तू धाडटा. तुमकां सगळें सूख दिवन आमी दीस रात वावुरता. हांचे भायर तुमकां आनी कितें जाय? आगो बाय, आमी आतां जाणटी जाल्या. तुमची भुरगीं आमचें कांयच आयकना. पयशे वस्तू धाडल्यारूच जायना. आमच्या नातरांक आवय बापूयचो मोग जावं. ती फोटी मारूंक शिकल्या. आख्खो दिसभर तुमी धाडलेलो मोबायल घेवन आसतात. स्कॉलाचे लिसांव कोत्ता म्हणटात ती. आमकां आनी कितें समजता तें? आमकां ह्या धाकट्या फोनाचेर फकत फोनूच घेवंक कळटा. तुमच्या भुरग्यांक आमचे लागीं उलोवंक पासून वेळ ना. मामा आनी डाडा, आमी चुकल्या. तुमी ग्रँडमाक आनी ग्रँडपाक कांयच म्हणो नाका. तुमचे पयशे घेवन आमी जाय तशें मोडलां. तांकां फटोवन आमी जाय तशें केलां. सॉरी ग्रँडपा, सॉरी ग्रँडमा. ग्रँडपा, ग्रँडमा, आमी चुकल्या. आमी एक्स्ट्रा क्लासीसाच्या नांवान आनी ट्युशनाच्या नांवान फोटी मारून इश्टा वांगडा भोवंक गेल्या. सॉरी ग्रँडपा, सॉरी ग्रँडमा. माया निपाय, म्हजो खरोच गुन्यांव जालो. म्हजी भुरगीं गुन्यांवकारी आसतना हांवें तुमकां गुन्यांवकारी केली. हांवें म्हज्या उतरांनी तुमचें काळीज दुखयलें. म्हाका म्हजी चूक गमून आयली. माया निपाय, म्हाका माफ कर. विन्सीक ऑपरेशन थिएटरान भितर वता. ताची आख्खी फामील एकवटान देवा लागीं मागतात. इतल्यान ताचो इश्ट झेवियर आनी ताची आवय सिएना आनी टिचर सनेसा विन्सीचे होबरेक येता. थोड्याच वेळान डॉक्टर भायर सरता.
ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें. विन्सीक जायतो रेस्ट घेवचो पडटलो आनी ताका पोत्तून चलोंक जातलें. खरेंच जायती फावटी आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक शामाय शापाय लागीं दवरूंक पोत्यासान वेतात. ती विसरतात की तांच्या भुरग्यांक शामाय शापाय बरोबर आवय बापायचो मोग खूब गरजेचो आसात म्हूण. आनी जर तो ताच्या भुरग्यांक कितें वायट जालें जाल्यार शामाय शापाय गुन्यांवकारी करता. समज शामाय शापाय नासली जाल्यार आमचे भुरग्याचें कितें जातलें आसलें. परदेसान रावन भुरग्याचो परामर्श करून फकत दुडू आनी वस्तू धाडलेल्यारच पुरो ना. भुरग्यांक आपल्या आवय बापायचो मोग जाय. शामाय शापाय आपल्या लागीं जाता तितलो मोग दिवन तांची आपुरबाय करता. तांकां बरे बोतीन आनी जानवायेन वाडयता आनी तांचो बरो सांबाळ करता. देखून तुमकां सांगता, शामाय शापाय जावन आसा आमची गिरेस्तकाय. तांकां आमी सदांच रेस्पेद मान दिवंक जाय आनी तांचो उपकार आमच्या काळजान सदांच दवरूंक जाय. Indeed, grandparents are the extra hands of the parents. Because of them, parents can peacefully go to work and earn their livelihood. Because of them, they worry less about the safety of their children while they are away. Because of them, children get an extra dose of love. Because of them, children receive guidance and insight of the world outside, spiritual guidance and faith. And because of them, children get to eat delicious and healthy home-cooked food. Truly, they are our treasure. And let us remember to cherish this treasure and never take them for granted. Let us give these children a loud round of applause for their beautiful act, and also the teachers who trained them, Lydia, Sister Ronita, Sister Merlin and Susan. आनीक एक पावट तुमकां कळीत करता, आमी फाटल्यान डस्टबिन्स दवरल्यात. तांचो उपयोग करचो आनी आमकां हे हॉल नितळ दवरूंक आदार दिवचो. गोंय आमचें मधुर संगिताचो सागोर. गितां, गायनां, मांडे हेच जावन आसा आदल्यांचें एंटरटेनमेंट. जशें गोंयची काजारां नाचल्या बगर सोबना, तसोच आमचो हो कार्यक्रम गोंयच्या संगिताचेर नाचल्या बगर सोंपचो ना. तर तुमकां एंटरटेन करून घेवंक येता आमची चवथ्या पुस्तकांतली भुरगीं द गोवन मसाला. Candolina wazuya moga mandolin, Iago candolina wazuya moga mandolin, Iago candolina wazuya moga mandolin, Iago candolina wazuya moga mandolin. Ikdisa ka festa vasya fokkan mare, na boda lo zonasta namasa. Dil parolo e kasura vacha pasa, ani te abagaren parole moga cha pasa. Iago candolina wazuya moga mandolin, Iago candolina wazuya moga mandolin, Iago candolina wazuya moga mandolin, Iago candolina wazuya moga mandolin.
चोडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलोयता उलोयता मोग जालो असो आपुणाक वार म्हणून दिलो बरो वासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवान एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक दवरून गुडायलो म्हाका फोडयलो बरोच काडायलो ओटांनी शेकायलो म्हाका फोडयलो बरोच काडायलो ओटांनी शेकायलो इतलो वेळ उबी रावन म्हजेंय बेण दुखोता. That was a cheerful performance. सामको आदल्या दिसांचो उगडास आयलो जातलो तुमकां. Vibrant music, joyful village gatherings and energetic dances that many of you grew up enjoying. Can we give these children a loud round of applause, and also to the teachers who trained them, Teacher Jacqueline, Nestle, Jessie, Sister Ida and Fatima. Thank you very much for this golden performance. They say leaders become not great just because of their power, but because of their ability to empower others. Empowering the entire Catechetical Association with his love, his deep faith, his vast knowledge and wisdom is our animator, Father Peter Martin Fernandez. And we cannot miss a chance to hear a few words from him today. Father, मागता तुमची लागी मुखार येवन ह्या समोर 2 उतरां सांगूंक. गुड इवनिंग. बरें जाणा वेळ चड जाला म्हाका थोडींच उतरां उलयतां. पयले सुवातेर देव बरें करूं दोनया देवाक हो संदी आमकां हो वेळ दिल्ल्या खातीर न्हू. जायते जाण वचल्या वेळाक आशेता आनी हो वेळ आमकां बाग फाव केल्ल्या खातीर देवाक दिनवास, स्त्रीक देवाक दिना. तशेंच म्हजे दिनवास म्हज्या पादविकाराक, म्हजे बरोबर आसलेल्या म्हज्या याज्ञीक भावांक, दियाकनाक, तशेंच माद्री भयणो आहा सगल्यांक तांकां. तशेंच दिनवास म्हज्या कॅतेकिस्टांक बरोबर ते भावुरता सगलो न्हू एरेंजमेंट केला, सगलें तेणी केलां. उपरांत भुरग्यांक ट्रेन करपाचें सगलें तांचो वावर. तांकां शाबासकी देवान तुमच्या कुटुंबाचेर उपट आशिर्वाद घालचो जो सॅक्रिफीस तुमी करता पवीस सभे. तशेंच म्हजें दिनवास तुमकां आवय बापाय, कित्याक भुरग्यांक हाडूंक जाय हिंगा प्रॅक्टिसेक ना. पळयतालो भुरग्यांक ती घेवन येता ट्युशनाक सान येता भुरगीं पोतून हिंगा प्रॅक्टिसेक मागीर पोतून वयता. जाय तो त्याग सॅक्रिफीस आसा. तुमकां आवय बापायक दिनवास. आनी निमाणे सुवातेर दिनवास म्हजो आमच्या शापायक शामायक न्हू. शापायक शामायक तुमकां पळयतना म्हज्याय शापाय शामायचो म्हाका उगडास येता. आनी कालच्या दिसा दिसता हांवें आयच्या सेर्मान सांगलेलें न्हू. म्हजे मामाय पापाय म्हणजे मांयचे वाटेन शापाय शामाय मामायक पापायक पयला शापायक पळोवंक ना. शापायचें नांव म्हाका ट्रान्सलेट करून घातलां. शापायचें नांव पेद्रो मार्टिनो फेर्नांदीस. हांव पिटर मार्टीन फेर्नांदीस. घरान व्हडलो चेडो. ओके, सो ते भाशेन नांव आयलें म्हाका. तांचे आपुरबाय एक मामायन एक शिकयल्लें बेतीन घालपाक, गोळ्याक बेतीन आसचोंकूच जाय आसलें. आनी न्हांवलो म्हणटच पोत्तून येतालीं आनी पळयतालीं हा जाल्यार शेणयलें जाल्यार पोत्तून हाडप आनी पोत्तून घालप न्हू. आनी मागीर ते मागीर कातो एक सायड कातोतालीं आनी टायट करून घालतालीं. लॉस दिसतालें की एक पावटी तें हिंगा दिसतालें मागीर न्हू. ना घालूंकूच जाय आसलें. दुसरे सुवातेर दुसरी वस्त हातीन दिल्ली आनी चड शिकोंक नासली न्हू. तेरसाचें कोंत तिका कळो नासलें मिस्तेर. पूण आमच्या बापा 10 नोमान मऱ्यो एकूणच बापा हो तेर्स तिचो. 5 कोण कोत्ताली तितून हें ना तें आमचें
कोण ना मिस्तेर ना पूण हो तीच तिजो भावार्थ न्हू आनी हो भावार्थ आमकां मेवलो तीच न्हू गिरेस्त आयज पवीत सभा तेंच ओळखून घेता न्हू फादरीन सांगल्या बरे भाशेन शामाय शापायचो दीस आसा यादनिकांचो दीस आसा सगळ्यांचो दीस आसा आवयांचो बापायांचो न्हू हें कितें उगडास करता आमकां आमची जबाबदारी उगडास करता आमकां आमची जबाबदारी एकामेका सोवें कितें करूंक आपुरबाय करूंक एकामेकाची आपुरबाय करूंक आयज आपुरबाय उणी जाल्या आयज आपुरबाय उणी तूं तुजें पळय हांव म्हजें पळयतां न्हू ते भाशेन जालेलें आहा म्हणटच मोगाच्या इश्टान आमकां देवान संदी दिलेली आसा आमच्या जिवितांत ही गिरेस्तकाय आसा थोड्यांक शामाय शापाय आहा थोड्यांक शामाय शापाय ना न्हू आनी आहा म्हणटच तांची आपुरबाय करया आनी हांव पळयतालो म्हज्याय घरा म्हजी माय पाय आहा भावाचीं 3 जाणां आहा शामाय शापाय बरोबर रावता त्या भुरग्यांचें जिवीत दुसरेंच तांचें इमोशनल लेवल तांचें सोशल हें न्हू डिलींग उलोवपाचें मागण्याचें हेतून तेंचें दुसरेंच कित्याक तांकडल्यान तीं घेता तांकडल्यान बाब शापाय कडल्यान तीं घेता म्हणटच आनी हांव चड उलयना तुमकांय नात्र आहा तांची आपुरबाय करा तांकांय बरें करा आनी जीं नात्र आहा तुमच्या शापाय शामायक आहा तांकांय बरें करून तांची आपुरबाय करून देवाक दिनवासुया आनी देवाक आर्गां दिवं थँक्यू. We also thank our catechist along with the children of Book 8, Teacher Zemora and Teacher Audrey's class for helping us decorate this hall. You all did an amazing job. Happy endings are most important, but not without thanking everyone who helped us put this celebration together. हांव मागता आमचे देव संदेशकार बाय नेस्ली लागीं मुखार येवंक तुमकां सगल्यांक आयच्या दिनवास आठोवंक. धवे केस मानाचो मुकुट तो प्रमाणिकाच्या सोवयांनी मेळटा. ही उतरां आमकां म्हणण्याच्या पुस्तकान मेवता. आवेश्वर 16 वोड 31. मोगाल शापाय शामाय न्हू आमी कांय भुरग्यांक विचार केल्लो तुमची शापाय शामाय तुमकां कोण आनी तातूंतल्यान एकल्यान अशी जाप दिली शापाय शामाय जावन आसात तीं मनशां जांच्या माथ्यार रुपें आनी काळजांत भांगार आसा. आनी खरेंच तुमी आयज हांगा येवन तुमच्या काळजांतलें हें भांगार आमकां दाखयलें. हें भांगार जावन आसा तुमचो मोग तुमच्या नात्रा थाय जाका लागून तुमी वेळ काडून सगळे तुमचे आटे विटे कोश त्रास दूख खोती विसरोन तांणी तुमचे पासत तयार केल्लो हो कार्यक्रम आमच्या ह्या समारंभांक कसलोच पळोवंक हांगा आयज आयलीं. आनी ह्याच पासत तुमकां आमचे काळजांत थांव दिनवास कित्याक तुमचे बगर आमच्या ह्या समारंभांक कसलोच अर्थ ना. देव तुमचेर आपलो आशिर्वाद ओतयच रावूं आनी तुमचे काळजाचे ओंत्रेक शार्ती पावूं. दिनवासता आमच्या पाद्री भावांक आमचो पादविगार फादर मारियानो सिल्वेरा तुमी तुमचो माळाचो वेळ आमच्या शापाय शामाय सांगाता खुशालकायेन सारलो देखून आमच्या एनिमेटराक फादर पिटर मार्टिन फेर्नांदीस तुज्या मार्गदर्शना खाल हो दीस मांडावळीन आमी मांडून हाडूंक पावलीं. तशेंच आमच्या पादकुरांक फादर जोवीट फादर जॉन्सी आनी आमच्या डिकनाक डिकन कॅनजॉय तुमी आमचे खुशालकायेंत वांटो घेतलो देखून तुमकां सगल्यांक चड आनी चड देव बरें करूं. दिनवासता आमच्या भुरग्यांच्या आवय बापायक तुमी वेळ काडून तुमच्या भुरग्यांक प्रॅक्टिसीक घेवन येतालीं. जायतीं आवय बापूय प्रॅक्टीस जावं पर्यान फिरगोजेन रावतालीं जाल्यार थोडीं भुरग्यांक पावोवंक पोत्तून व्हरूंक घेतालीं. तुमचे त्याग साक्रिफिसाक लागून आनी भोव करून तुमच्या आवय बापायच्या मानाक हो कार्यक्रम तुमच्या सहभागिलीपणान आमी घडोवन हाडलो. आमी तुमची आभारी आनी तुमकां आमचे दिनवास. दिनवासता म्हज्या देव संदेशकार भावा भयणांक तुमी जायतो थोकोस करून तुमच्या भुरग्यांक तयार केल्यात. आमच्या त्याग साक्रिफिसाचो हिशोब देव दवरता आनी तसोच आमकां आमच्या उदारपणा खातीर आपल्या उपेड बेसांवांनी भोंवतलो. देवाचो आशिर्वाद सदांच तुमचे थंय आसूं.
आनी खेरीत भशेन दिनवासता आनी तोखणाय करता आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांची. जायत्या भुरग्यांच्यो परिक्षा चालू आसल्यो तरूय ती प्रॅक्टिसीक येतालीं आनी जायते उमेदीन आनी उर्बेन आपली कला तांणी माचयेर हाडली, फकत आपल्या शापाय शामायच्या काळजांत आनी मुखामोळार खुशालकायेन हाडूंक. जसो शापाय शामाय बगोर आमचे हे समारंभेक ओर्तना तसोच नात्रा बगोर हे समारंभेक ओर्तना, कित्याक तुमकां शापाय शामायचो टायटल दिवपी जावन आसात ही आमची मोगाल भुरगीं. Dear children, you were the stars that lit up this celebration, giving it a charm beyond compare. We thank you for all your work in helping us put this occasion together. May God bless each one of you and your families with His abundant blessings. समजता सगळ्यांक विसरून आसतना दिनवासलें म्हूण. कोणाकूय तर विसरला जाल्यार म्हाका येवन मागीर मेळचें तुमकां सॉरी म्हणून हांव तयारी करून आयलां. आनीक एक पावट सगळ्यांक देव बरें करूं, देव बरी रात दिवं. Thanks to you also, dear Elsie, for expressing gratitude on behalf of the entire Catechetical Association. I remind you all once again, please do not go without taking a picture at the photo booth. It has been an honor for us to host this event, and we do hope that you all had a wonderful time. We Eunicia and Susan, thank you for joining us today, and we look forward to seeing you all at our next celebration. Go home safely and have a good night. God bless you all.